गोंयांत ख्रिश्चन पॉप्युलेशन कमी जावंक लागला, मजगतीं मुस्लीम पॉप्युलेशन वाडूंक लागला अशें गोंयचे गव्हर्नर पी.एस. श्रीधरन पिल्लाय म्हणटात। कोची एका चर्च इव्हेंटान उलयतना तांणी सांगलें की ख्रिश्चन पॉप्युलेशन 36% वयल्यान 25% आयला आनी हाच्या फाटलें कारण सोदून काडपा जाय अशें तांचें म्हणणें। त्या प्रमाण गोंयचे आर्च बिशप कार्दिनल फिलीप नेरी फेरांव हांकां तांणी ह्या संबंदान तपास करचें म्हण सांगलां। त्याच बरोबर मुस्लीम पॉप्युलेशन हे 3% वयल्यान 12%चेर आयला। ताच्या फाटलीं कारणां पॉझिटिव्हली जाणून घेवंक जाय अशेंय तांणी म्हणलां। मात आपल्या विधानाचो चुकीचो अर्थ काडून कांय मिडिया हाऊसेस कॉन्ट्रोवर्सी करतात, पूण आपणे आर्टिकल्स वाचिल्ले जातून हे आंकडे बरयल्ले आनी त्याच संबंधान ह्या आंकड्यांक फाटलीं कारणां जाणून घेवपाचो आपलो हेत आशिल्ल्याचें तांणी स्पश्ट केलां। आपल्याक एखादो धर्म वा एखाद्या वाठारांतले न्हय तर गोंयांत बदल जाल्ल्या ह्या पॉप्युलेशन रेट बद्दल जाणून घेवपा जाय आशिल्लें अशेंय ते म्हणटात।